तशेंच लेट्स गोवा जे आसा कार्ड इज अबाउट स्मार्ट सस्टेनेबल टुरिजम which we are doing by embracing digital solution. कल्चरल एक्सपिरियन्सीस कितें आसा, चिखलकालो कितें आसा, शिगमो खंय आसा, कार्निवल खंय आसा, ह्यो सगळ्यो तरेच्यो गजाल्यो, जेवण खाण बरें गोंयचें खंय मेळटा, बंजी जंपींग खंय जाता, टायमींग कितें आसता, रेट कितें आसता, ऑनलायन बुकींग